गोवा बोर्डान बुधवारा 10वेचो निकाल जाहीर केलो। निकाल लागलो आनी गोंयभरच्या पालकांचे प्रुडंटाक फोन येवंक सुरू जाले। ते म्हायती वेल्यान बरेपैकी मार्क घेतिल्ल्या कांय भुरग्यांची नांवां आयल्यात ती अशीं: बामोळे हेडगेवार स्कुलाचे श्रीजा थळी 96.66%, सावड्ड्या सर्वोदय स्कुलाचो चेतन देसाय 96.66%, कुडचड्यार न्यू एज्युकेशन हायस्कुलाचे सायना नायक 96.66%. सगळ्या टिचरांचो फॅमिली मेंबर्सांचो सपोर्ट लागता। एग्जामीच्या दिसांनी फॉलो करप टायम टेबल, म्हज्या आतेन म्हजो टायम टेबल सेट केल्लो आनी हांवें तो तसो फॉलो केल्लो। दिसांतले 12 ते 13 तास स्टडी आनी रेग्युलर स्टडी करपाची, स्टडी मदीं केन्नाच ड्रॉप करपाची ना। म्हाका हाज्या उपरांत मेडिकल करपाचें आसा, दोतोरकी करपाची आसा। हांव फ्युचरान डॉक्टर जावपाक सोदतां आनी दामोदर हायर सेकंड्रीन हांव एडमिशन घेवपाक सोदतां। टिचर्सांनी खूब गायड केल्लें आसा आनी म्हज्या पेरंट्सांनी खूब मोरल सपोर्ट दिल्लो आसा, तेच्याच खातीर म्हाका हें मेळिल्लें आसा। दिसा कितली तूं स्टडी करता? 5 to 6 hours. 5 to 6 hours. शिकपाची टॅक्टिक्स म्हणल्यार टू वर्क हार्ड, घरा कडेन वचून अभ्यास करप, शिकयत तें कॉन्सन्ट्रेशन करप, टायम टेबल करप आनी तो फॉलो करप आनी ऑन एन एवरेज 4 to 5 hours a day शिकपाचें। हांव मुखार MBBS करून डॉक्टर जावपाक सोदतां। हांव मागे फूल श्रेय मागे पप्पा आनी मम्मीक दिवपाक, मागीर दुसरी म्हळ्यार टिचर्स, मागीर स्कुलाची टिचर्स, मागीर ट्युशन टिचर्स आनी मागीर रिलेटिव्स, माम, मागीर काका काकी आनी मागीर फ्रेंड्स आफ्टर ऑल, आनी म्हाकाय बी थोडें क्रेडीट वयता। अंदू बोर्डाचो 90.93% रिजल्ट लागलो। आज मेरेन इतलो केन्नाच लागिल्लो ना। पोरू रिजल्ट 85.15% लागिल्लो। The number of candidates who appeared were 19,867. I have the pleasure to announce that of these, 18,066 candidates have cleared the exam, thereby giving a pass percentage of 90.93, which is a record of all sorts. बामोळे कुजिरातले हेडगेवार हायस्कुलाचो रिजल्ट शेगीत 10वे फावट 100%. आमचे हेडगेवार स्कुलाक हो प्राऊड मोमेंट, बिकॉज लास्ट 10 years वी आर गेटिंग 100% रिजल्ट आनी 100% रिजल्ट सुद्दां आसा एवरी इयर वी हॅव क्वालिटेटिव इम्प्रुवमेंट. दीस इयर वी हॅव 48 स्टुडंट्स गेटिंग डिस्टिंक्शन्स, देन 34 फर्स्ट क्लास and 8 second class. There is no past class student. Last year also our student was getting highest, topper was 97%. So every year we get a qualitative result, and this is the collective efforts of all the teachers, parents, students and the management. गोवा बोर्ड SSC टॉपरांचे मेरिट लिस्ट हालीं जाहीर करिना। बरेपैकी मार्क पडल्यात म्हूण भुरग्यांच्या पेरंटांनी प्रुडंटाक फोनार कळयलां। ते प्रमाण ही नांवां दिल्यात। बोर्डाची सप्लिमेंटरी परीक्षा 20 ते 27 जूना मजगती जातली। कमी मार्क पडिल्ल्या भुरग्यांनी ताण घेनासतना फुडें वचचें, पालकांनी भुरग्यांचेर प्रेशर हाडचो न्ही म्हूण बाल हक्क आयोगान उलो मारला। सो पेरंट्स रिजल्ट कितें एकदां अनएक्सपेक्टेडली कमी आयले पर्संटेज जाल्यार खूबदां डिजेक्ट जाता, भुरग्यांकूय उलयता आनी अशें कारण भुरगो एकदां आपले एक्सपेक्टेशन्स खूब दवरिल्ले आसता, ते जाले ना, ही कुडंट मीट द एक्सपेक्टेशन्स ऑफ द पेरंट, ही कॅन टेक ड्रास्टीक स्टेप्स। स्टेट कमिशनान पेरंट्सां पर्यंत वचूंक किंवा भुरग्यां पर्यंत पावपाक आमी हें केल्लें फ्लायर्स की कळूंक की अशा परिस्थितीन तांणी कॉन्टेक्ट करचें, आमी स्टेट कमिशनाक कॉन्टेक्ट करचें, नाल्यार तांचे डॉक्टर आसा, सायकोलॉजिस्ट आसता, सायकियाट्रिस्ट आसता, एनीबडी हू इज क्लोज टू द फॅमिली फिजिशियन आसता, दे कॅन कॉन्टेक्ट फायंड आउट की एकदम अशें हें करचें न्ही की भुरग्यांक स्ट्रेस येता की तांणी आपुणूय डिजेक्ट जावन अशें भुरग्यांक कितें उलयलो किंवा मारलो किंवा अशें कित्याक पर्संटेज इतली कमी हाडल्या हें केलां, अशें करचें न्ही। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट।